कासावली अंडरपास प्रकरणात नवं ट्विस्ट आयला. अंडरपास प्रवेश खाजगी मालमत्तेचेर न्हय तर कोमनीदाद जमनीचेर आसा. वेचणूक लागीं पाविल्ल्यान विरोधी फुडाऱ्यांनी आयतारचो वाद घडोवन हाडला असो दावो थळावे करतात. कासावली अंडरपासाचे काम खाजगी मालमत्तेत चलताले. त्या वेळार मालमत्तेच्या धनियान लेगीत ते काम बंद दवरपाक लायले. आयतारा जाल्ल्या ह्या वादात हे स्पष्टपणान दिसून येयले, पूण आता थळाव्यांनी पुरावे दाखयत ही मालमत्ता कोमनीदादीची आशिल्ल्याचे स्पष्ट केले. ही दिशाभूल करपाचो ध्येय आसा असो दावो केला. We always go to the source, right? He shows us the way. That day we didn't want to confront anybody because we have learned the art of fighting without fighting. We knew everything, but we didn't have the documents in our hand. So now we have documented proof that this is community land where people can walk freely. This project is not done with any personal interest. This is for the people. I've mentioned it before. Our honorable MLA is a blessing to this village, also a sarpanch. And another special person is Savio Inao Fernandez, who's taken up the matter very seriously because of his connections. And we are getting this so soon. Otherwise, projects are always been put under the table. Here it's happening within. I'm shocked. And another thing I'm shocked is that the owner himself doesn't know that 4.9 meters width and this stretch is community land. I'm shocked. He's the owner. He's misleading the leaders. I'm not naming any leaders. They want to fight. They want to come here and object. So we didn't want to confront them. सकाळी 8 वरांचे आसले हिंगा ते रातीको 8 वरांचे गेले. MLA सरपंच पंचायत आनी हिंगा गांवचो लोक आमी थिंग वयर आसले आनी हिंगा तमाशा चोयताले आमी कितें जाता तो. पूण त्या तमाशाक मिक्स जावपाक नाका आसलें कित्याक तो इशू आमगे न्हू आसलो. आमगे इशू एकू आसलो अंडरपास. सो ताका लागून आमी हिंगा आसले. जेन्ना हो इशू हाडलो म्हाका भायर सावन फोन येवपा लागले की अरे थिंगा प्रायवेट प्रॉपर्टी गायल्या ओ संपलोलो वालफेड आतां म्हजो बरो खास इश्ट आनी हांव ते कडेन जायते म्हायती घेतालो उलयतालो. आज हें बिल्डींग काड तेणें हें बिल्डींग काडा हे बिल्डिंगाक तेणें एक रूम अल्कोहोलीक एनमसा फ्री दिला. हें कोणें केलें ना. तेणें कितले लोकांचो जीव साल्वा केला. तेजे फॅमिलीक संपलोबा वालफेडाक हांव देवा कडेन स्वर्गीय राज आनी शांती मागोता आनी तेगे आखे फॅमिलीक बरें व्हडपण देवान तांकां बरी वयर काडला पुरो. कित्याक ती नांव आसलो फॅमिली पूण हेणी तांकां फसयल्या त्या मनशांनी. देखून हांव सांगोसो दिता ह्या माध्यमांतल्यान की आज जर हांव कितें दाखयता तो कोणाकूय तर म्हजे केस घालपाक जाता म्हजे चार्जशीट करूंक जाता. सो तें कर म्हूण. आनी ह्या लिडराक सांगता अकल नासलो लिडर हे भाशेन लोकांक बगलेक रिस्पेक्ट पेडयकू नाका. तुमी विथ एविडन्स आपल्याको पेपर आहाय आपल्याको डॉक्युमेंट्स आहाय. आय गॉन थ्रू द डॉक्युमेंट्स. तुमी हे डॉक्युमेंट्साचेर चोयन वसाय. आनी दिस इज द सर्वे एगेन आय एम टेलिंग. सर्वे नंबर 2 सब डिविजन 7 तालुका मुर्मुगांव विलेज कांसावली बिलोंग्स टू कोमदाद ऑफ कांसावली. जे पळय टीम येवन हिंग बोवाड केल्लो ते टीमी येवन हें बराबर आमगे 114 फॉर्माचें कितें आहा तें करेक्ट करचें. कितें आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट ते म्हणटाले न्हू डायकॉटी केली आनी कितें केलें जायते ते उलयले. पूण कितें अननेसेसरी न्हू. तुमी हितू गांवचे जावन एश कोताय जाल्यार आनी भायल लोकांनी कितें कोतालो. तुमी भायल लोकांक तेका तुमी शुकायन घायला भायल लोक अशें तेशें बरो येवन काडा. कोण विजय सरदेसाय हाडो कोण हे काडा कोण कॅप्टन विराट काडा कोण आनी कितें हें नाका जालें. हें अननेसेसरी प्रॉब्लेम इतलें गांवचें इल्लेशें सॉल्व करपाक चड लोक नाका 3 जाणांनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जातालें. पूण हांवें लास्टाक कितें जालें सर चोय आतां हेजी ना 140 मातशें आपय तांकां जितली टीम पड गेलोली हिंग आहलोली तीच टीम म्हाका परतून हिंग जायी आनी तें थोडे म्हाका हें केलोलें. आं हें नाका जाल्यार तुमी कित्याक कोता अननेसेसरी विथ आपल्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट आहाय तुमकां कितें आहा तुमी झिरो सामकी कांय ना तुमचे कडेन. तुमकां कांयची तुमची तकली ना फकत उठटाय. पूण केदों तुमचे मेणा पाकडिला आनी उठटाय केदों वता दोगां सकयल पडटा तुमकां आनी ऑलरेडी पडलो आहाय आनी तुमची नांगान हें सगळें तुमी आनी पाड घायला आनी तुमकां एक वोट पासून पडपा ना एवढाच जर ओनरा फटयला आनी येयल्या ते 14 मनीस. सो 14 मनीस 14 सांगतले स्वता आहा जाल्यार ते भाशेन दाखयता आसले. आज हांव हिंग उबो आहा कित्याक स्वताचे उबो आहा. एनीबॉडी कॅन चॅलेंज 4.5 meters 4.9 meters कितें ही रुंदी आहा आनी डिमार्केट केल्या. आय ब्रॉट माय प्रायवेट सर्वेयर. What demarcated? I land demarcated.
गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख.